चला आयच्या व्हिडिओन हांव तुमकां युकेचे सुपर मार्केट दाखयता आनी हे सुपर मार्केटान बरेचशे बरेचशे बरे बरे वस्तू हांगासर मेळटा आनी फ्रोजन नुस्तें, पेस्ट्रीज आनी बरेचशे वस्तू हांगासर तुमकां बरे डिलान मेळटा. आतां हे पेस्ट्री सेक्शन पळय, हांगासर ताजे ताजे पेस्ट्री करता तेंच्यांनी आनी हे चडान चड 90% म्हटल्यार जर्मन प्रोडक्ट्स हांगासर तुमकां दिश्टी पडटा. नेक्स्ट म्हणजे तारली आहा का पळोवया. मातशे फुडें गेले हांगा पळया तारल्यो, तारली पळया 399 तुमकां हे ताल्ल्यो मेळटा हे भशेन. आनी हे नुस्तें बरें आसता. ऑलरेडी म्हाजे कडेन आहा, पूण हे सायज मातशें कमी दिसता म्हाका, धाकटें दिसता. आनी हे नुस्तें आमी भाजून पळयतले आनी हेजे कडी करून पळयतले. जे कोण लंडना भायर रावता पळय, चड तांकां ऑप्शन्स आसना. जे लंडना भायर रावता तांकां चडान चड नुस्त्याचे ऑप्शन आहा पळय खूब कमी आसता. तर तेंच्यांनी असले दुकानाचेर वचून ट्राय करप. लिडल जाले, आल्डी जाले, आल्डीन तर म्हाका अशें केन्ना दिस हे पळोवंक ना, उरतले थंय बी. मॉरिसन जाले, हांगासर तुमकां असले ऑप्शन्स आहा नुस्तें. जे स्कॉटलँड बीन रावता पळय तेंच्यांनी, आतां हालीं हांव स्कॉटलँड गेलो, तेंच्यांनी सांगताले की नुस्तें तांकां मेळना म्हणून. तांकां हे ऑप्शन आसा फ्रोजन नुस्तें घेवप, कित्याक ताजें काय हांगासर तुमकां जे इंडियन नुस्तें आहा पळय ते ताजें म्हणटा ते कांय आसना, सगळे भायरसून फ्रोजन नुस्तेंच येता. श्रीलंका, केरला फ्रोजन नुस्तें, मागीर तें हांगा डिफ्रोस्ट करून विकप. जर तुमी चायनीज पॉम्फ्रेट घेता न्हू, जर ताजें कांय आसना तर तुमी फ्रोजनूच घेवप. तर जाता कितें, हांगासर तेंच्यांनी चायनीज पॉम्फ्रेट जे आहा ते डिफ्रॉस्ट करून तुमकां विकता. मागीर तुमी कितें करता, चड घेता क्वॉन्टिटी आनी परतून परतून फ्रीज करता. तर ताका लागून आनी बांगडे कोणाक खावपा जाय पळय, हांगाचे स्कॉटीश बांगडे तुमी खाले जाता. टेस्ट मातसो वेगळो आसता, पण बेस्ट कितें ताजें मेळटा तुमकां. तितलो गोंयचे भाशेन तितले रुचीक आसना हांगाचे बांगडे, पण ओवरऑल बांगडे खावपाक कोण उमेद आहा तेंच्यांनी हे भाशेन भागोवपाक शकता. आयज 14 तारीख, 14 एप्रील आनी लिडलान तुमकां सार्दीन एवेलेबल आसा हे विकान. होपफुली नेक्स्ट विकाची म्हाका खबर ना, हे विकान सार्डीन एवेलेबल आसा. तर नुस्तें घेयात आनी एन्जॉय करा. हे फावटी नुस्तें मातशें बारीक दिश्टी पडटा, पूण कडयेक आनी भाजल्यार एकदम बरें लागता, एकदम रुचीक लागता. तर आयचो व्हिडिओ आमी हांगासर काबर करया. मेळचे दुसरे व्हिडियोन, तेन्ना पर्यंत तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. कोंकणी टीव्ही.